गोंयांत टोटल 11 म्युनिसिपालिटी आसा आनी आमकां खबर आसा, की ह्या म्युनिसिपालिटीचो जो टर्म आसता तो ऑलरेडी काबार जाल्लो आसा. अशें आमकां आयकपाक येतालें, की बेगिनाच इलेक्शन डेट डिक्लेअर जातली आनी गोंयांत इलेक्शन जातली म्युनिसिपालिटीची. तरी आसतना अजुनूय ती डेट डिक्लेअर जाल्ली ना. आनी आतां दोग जाणांनी हायकोर्टांत पेटिशन घातलां तें म्हटल्यार एक ट्रॉजन डिमेलो हांच्यांनी पेटिशन घातलां, की इलेक्शन कित्याक डेट डिले करता. ताच्या उपरांत आयज हायकोर्टांत हियरींग आशिल्लें आनी हायकोर्टान हियरींग अशें सांगलां, की आयज स्टेट गव्हर्नमेंटान तेंच्यांनी नोटीस दिल्या आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाकूय हायकोर्टान नोटीस दिल्या, की तुमी 7 तारखे पयलीं 7 मे पयलीं तुमची कितें रिप्लाय आहा ती बेगीन ते बेगीन दिवची अशें सांगलेलें आसा. त्या भायर तेच्या उपरांत 10 तारखेक ही आहा ती फायनल हियरींग जातली. आमकां जे पळय म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे थोडे म्युनिसिपालिटींनी एडमिनिस्ट्रेटीव अपॉयंट केलेले आसा आनी ही इलेक्शन डेट एक्चुअली मार्च, एप्रील एंडिंगाक टर्म सोंपलेलो आसा. ताका लागून एक्चुअली बेगींतल्या बेगीन डिक्लेअर जावपाक जाय आसली. बट आतां आमकां 10 तारखेक कळटलें, की इलेक्शन केन्ना जातलें तें हायकोर्ट हियरींग जातली 10 तारखेक तेन्ना कळटलें आमकां. ती हायकोर्टान आमी गेले कारण कितें जेन्ना टर्म काबार जालो हेजो म्युनिसिपालिटीचो हय, थोड्याचे टायम काबार जालो थोडे मागीर हय, थोड्या दिसांनी काबार जालो तो. हय, थोड्या म्युनिसिपालिटीचे तेंच्यांनी एडमिनिस्ट्रेटर पासून अपॉयंट केले. हय. समजलें तूं? हं, आमी पेटिशन अशें केलें कितें म्हाजो एडवोकेट जे आहा हं, एडवोकेट अभिजीत गोसावी हं, ते कोर्टाक आर्ग्यू केलो की बाबा कॉन्स्टिट्यूशन हा परवडे हं. घडणेचें परवडे हय. इलेक्शन should be held moment the time is expired. हं, आता हे ऑर्डिनन्स काडटा डिलिमिटेशन करूंक जाय सेपरेट वॉर्ड करूंक जाय हं, आनी कितें करूंक जाय म्हणून कळ्ळें तुका. हं, सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आमी दाखयलो आयज म्हाज्या एडवोकेटान हं, एडवोकेट अभिजितान हं, की बाबा देर इज क्लियर कट जजमेंट दॅट यू कॅन नॉट पोस्टपोन द इलेक्शन. हं, तुका कितें करूंक जाय तें करीत राव तूं. हं, डिलिमिटेशन कर आनी कितें कर तें आमकां पडोंक ना. हं, बट इलेक्शन should be held. हं, And there is no reason any authority can postpone the elections. हं, So the court was convinced and has accordingly issued notices हं, to all concerned, election commission, government, or हं, Subdhanu, हं, and final hearing has been fixed for 10 June because it is now already vacation period. So हं. final hearing will be on 10th June. कमिंग 10 जून. हं. Yes, yes. तोपर्यंत तुम्ही पळयत राहा द व्हॉइस फॉर गोंय. The Voice for Koi.